आता आयज हांव उबो रावला ही आता हेरिटेज सायटीचो जो पळय इश्यू जाला आयतारा दिसा भरपूर लोक हिंगा जमा जालो आनी सगळ्यांनी आपणाचो विचार मारलो थंयच कंप्लेनां जाली एसेंब्लीनय चर्चा जाली आनी हांव तीच पळयतालो हिंगा एसेंब्लीन कितें हें जाता पळय तें हितून आमचे मोडणेंच आहा कोंकणीन गोंयचो बेदी भायलो चोर पूण हिंगा ना हिंगा गोंयचेच सगळे दादल्या कडेन आहा आनी हें स्टार्ट जाता आमचें पळय हें डिस्ट्रक्शनाक जे फादर बिस्मार्क राजल साकंडांडे हे पळय हे 2014 हें आख्खें हॉल मोडलोलो तो आमी तांकां प्रेशरायज करून हो बांदलोलो कित्याक ही हेरिटेज सायट आमकां सेव करूं ना तो तेन्नाच आमचे वयता आसले हे कोर्टाचे आदेशा प्रमाणे हे करून घेतलेले आनी आमी फ्युचर फुडें कितें जातलें पळय तें आमी आमचो विचार मांडलोलो आनी आयज हें सत्य खरें जाता पूण ह्यो सांगूंक सोदता ज्या पद्दतीन आयज पळय टिका करतात एकामेकाचेर घालतात कोणें म्हणटा ह्या डिपार्टमेंटान दिवंक ना कोणें म्हणटा त्या डिपार्टमेंट दिवना तें आमकां कांय आयकोपाचें ना जे लोक म्हणटा आपणें आमचो मिनिस्टरूय म्हणटा कित्याक आपणें हिंगा डिमार्केशन केल्ले कडेन आहा व्हेरी गूड आमी तेंय मागता मास्टर प्लॅन आतांच न्हू पयलो सुटी आमी ओल्ड गोवाक मास्टर प्लॅन मागता आनी तो मास्टर प्लॅनूच जाल्यारूच तेन्नाच आमकां ओल्ड गोवान खूंय कितें प्रोजेक्ट जाय खूंय कितें प्रोजेक्ट नाका तें आमचें जातलें सो इन्स्टेड ऑफ डिस्कसींग ऑल दीस आनी हो इश्यू ईच एंड एवरी इयर 10 वर्सांनी हाडटात 2 वर्सांनी हाडटात प्रोजेक्ट मेन फोकस करात आमच्या ओल्ड गोवाक मास्टर प्लॅन जो मास्टर प्लॅन तुमी करात आनी ओल्ड गोवाची जी हेरिटेज सायट आहा ती सांबाळत हेचेर केस्तां घालून तेजेर पॉयंट आवट करून हें तुमी हें घालनाकात आनी दुसरें योग सांगूंक सोदता जी आतां ह्यो स्टेक होल्डरांक तुमी घेतल्यात कॉन्फिडन्सान म्हणटात पळय स्टेक होल्डरांक तुमी कॉन्फिडन्सान घेतले जायत पूण स्टेक होल्डरांक तुमचो फ्युचर प्रोग्राम कितें आहा कशें कितें जातलें तुमी एक दाखयल्यार आनी दुसरें कोत्तात सेम लायक सामाप्रसाद स्टेडियमाचेर तुमी हें केलात पळय तसोच हें प्रायवेट एंटिटीक वयतले सो हितून तुमकां ह्यो 5 वर्सांचे मेवतले सगळीं पण तेज्या फुडल्या 5 वर्सांक हें पळय आमची नॅचरल ब्युटी आहा जी वर्ल्ड हेरिटेज सायट आहा ती कोणाच्या हातीन पडटली तें मातशें विचार करात तुमच्या हेका लागून हो पावर तुमचे कडेन आता आहा म्हणून तुमच्या शॉर्ट टर्म पण लॉंग टर्माक आमच्या फ्युचर जनरेशनाक हें कितें जाय पळय तें आयज हिंगा एंटिक्स मेवले हिंगा त्यो कॅनन बॉल्स आहा मेवले तेचा सेव ओल्ड गोवा कमिटीनूय सांगलेल्या कडेन आहा हिंगा कसली मिशनरी यूज केली पळय ती ह्या येतल्या सायटीचेर ज्यो मायनींग मिशनरी यूज करपाची न्हू आनी जायतें हें जाता पूण म्हजें एकूच म्हणणें जी वर्ल्ड हेरिटेज सायट आहा जे आमचे पळय हितून आहा तेजेर हेचेर विचार करचो ऑफिसान बसोन फिजिकली येवचें आनी हेचेर पळोवचें बाबा कितें आहा आनी कितें ना पळय तें आनी मेन म्हणटा पळय तें हें आमकां मास्टर प्लॅन आनी एक पाटी म्हणटा आमकां ओल्ड गोवाक मास्टर प्लॅन जावं आनी मास्टर प्लॅनूच जातोच येतल्यो कॉन्ट्रोवर्सी जावच्यो